Like, subscribe, and get notified. ते काही ड्रायव्हर आमचे जे सोरो पिवन जे बस चलयतात अशे 7 लोकांक आमी सस्पेंड केल्ले कडेन आहा. कारण जे ड्रायव्हर जे आपल्या पॅसेंजरांक घेवन वयता त्यांचे 50-40-50 पॅसेंजर आसता त्यांचो जीव त्यांच्या हातीन आसता आनी त्यांच्यांनी जर पिवन जर बस चलयली आनी एक्सिडेंट जालो जाल्यार कितलेशे लोकांची फॅमिलीक प्रॉब्लेम जावपाक शकता. एक्सिडेंट जावप म्हटल्यार खूब तरेचे लोकांक इंजरीज जाता आनी इंजरीज जर ड्रायव्हरा खातीर जाता जाल्यार अशा ड्रायव्हरांक आमी वेळोवेळी त्यांची चॅकअप करता आमी सरप्रायज विजीट करता आनी तांकां तेंची चॅकअप करता आनी जशें ते सापडले जाल्यार तांकां आमी तेंचेर एक्शन घेता आनी जावपाक जाय एक्शन. कारण तांकां पगार मेळटा न्ही, तांकां सोरो पिवपाक टायम आसता, रातचो आसता, ते ड्युटीचेर सोरो पिवपाक शकता. 7 जाणांचें एक्शन घेतल्या आनी हेज्या फुडें चालूच आसतलें आमचें. तांकां एक भिरांत दिसपा जाय न्ही बाबा आमची चॅकींग जाता म्हणून, जाल्यार ती फकाणां जातली. कारण पॅसेंजर आसता 40-50 लोक, त्यांचो जीव त्यांच्या हातीन आसता. आणि इलेक्ट्रिक व्हेकल्स ज्यो पळय कदंबा घेता त्या संदर्भात आनी केन्ना येतल्यो बसी? तुम्ही येतले म्हणटा पण अजून काय तुमच्या हातून येवं ना कदंबाच्या? आमी ते एक इलेक्ट्रा कंपनी म्हणून हैदराबाद आहा ताका ते टेंडर जाल्लेले आनी तेणी त्यो जवळ जवळ 150 बशी आमकां दिवपाचे तेजे टेंडर आसलेले. तेणी आमकां एक 56 बशी पावल्या तेज्यो. बाकीच्यो 94 बशी तेणी आमकां गेल्ल्या मे म्हयन्यान दिवपा आसलेली. त्या खातीर आमी तांकां शोकस नोटीस काडली आनी तांकां ती फायन आहा ती तांकां आमी जवळ 1 करोड अशी कितें तरी तांकां फायन आहा टायमा भितर दिवना म्हणून ती आमी तांकां फायन तांकां मारलेली कडेन. आतां तेंच्यांनी आतां प्रॉमीस केला की फुडल्या 1-2 म्हयन्या भितर आमी सगळे दितले म्हणून. त्या प्रमाणे आमी तांकां नोटीसी धाडले कडेन आसा. ह्यो नवे बस मागीर खंयचे लायनीक चलतलो? ते ऑल ओवर गोवा. Watch on Herald TV.